बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. या सकाळच्या वेळा प्रत्येक तरान आम्ही दा बसोनी उत्साहरिया आणि नियाळिया. Psalm chapter 130 verse 1-2. गुंडा येता सरेस्परा हांव तुका उलो मारता सोमिया आयक म्हजो ताळो. Deuteronomy chapter 2 verse 7. सरेस्परा तुमच्या देवान तुम्ही हाती घेतलेल्या सर कामांनी तुमचेर आशीर्वाद घाल्यात. Exodus chapter 23 verse 25. तुम्ही सरेस्परा तुमच्या देवाची मास्तुती करची आणि हांव तुमच्या कानाचेर आणि उदकाचेर म्हजो आशीर्वाद घालतालो आणि पिडाशिडा तुमचे तोंड पयस करतालो. Deuteronomy chapter 7 verse 14. तूं हेर सर लोकांचे की चड आशीर्वादीत जातलोय. तुमचे मध्ये कोणूच दादलो वा स्त्री भुरगे विणा आसची ना. Deuteronomy chapter 31 verse 8. सरेस्परस तुझ्या मुखलान वेतलो, तो तुझे सोवे आसतलो आणि तो तुका सोडून घालचो ना आणि तो तुका सांडचो ना. Exodus chapter 33 verse 14. सरेस्परान ताका जाप दिली, हांवच तुजे सांगता वेतलो आणि तुका विशेव दितालो. Leviticus chapter 26 verse 12. हांव तुमचे मदें चलतलो, हांव तुमचो देव जातलो आणि तुमी म्हजी परजा जातल्या. Deuteronomy chapter 28 verse 8. तुझ्या कोठाराचेर आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सरेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. सरेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशीर्वाद घालतलो. Deuteronomy chapter 28 verse 12. सरेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपल्या आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझे भुंयक फोव ते काळार पावस दितलो आणि तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो नाय. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना, मारीची पिडा तुज्या तंबसाची पावची ना. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तर आयचो दीस बवरतो जावन आसा. कित्याक म्हणल्यार आज जण एकल्याक देव आशीर्वादीत करूं. कित्याक ताणें आमकां रुपीत केला. गायनाद्वारी त्या सोम्याक सकाळच्या वेळा ताका आमी अर्घ दिवया. लानवळ फुलां मी तुझ्या वोटां तुंच देवा माली ह्या वोटाचो तुझ्याच हातान रुपीत जाल्या रंगप नाव तुझी महिमेचो. प्रायज जालो. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. आयचो विशय जावन आसा मोठव्या रितीर हांव तुमच्या मुखार दवरता की आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 30-21 वळी. आयजाया चॅप्टर 20 वर्स 21. जावं तूं उजव्यान वेताना जावं दाव्याक वेताना तुज्या मुखल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली. हीच तुजी वाट, तिचेरच चलोवन वच. परतून म्हणटा आयका. जावं तूं उजव्यान वेताना जावं तूं दाव्यान वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतली की हीच ती वाट, हाचेर वचून चलोवन वच. प्रायज जालो. आज देवाचें उतर म्हणटा की तूं उजव्याक वेता आसतना दाव्याक वेता आसतना एक तुज्या कानाक एक आवाज येतलो, हीच ती वाट, हाचेर तूं चलोवन वच. केदळा कित्याक आमकां जायती आवाज आयकोन आसात आनी आवाज आयकोन आमच्या कानाक पडलेल्या आवाजा द्वारे आज आमी फसवून पडल्या. कित्याक म्हणल्यार हांव हर एका गणिताच्या विशयान तुमच्या मुखार दवरता. प्रॅक्टिकली कितें जावन आसा तें तुमच्या मुखार दवरनासा. आज देवाचें तर म्हणटा की एक आवाज एक वायज तुज्या कान आयकतलो की हीच लेफ्टाक घेवं नाका, रायटाक घेवं नाका. कित्याक म्हणल्यार जोशुआ चॅप्टर 1 तावन 8-9 पर्यंत वाचले वयता. जोशुआ आज रीड करा. जोशुआ 1 तावन 9 पर्यंत वाचा. थंय करेक्ट आमकां सांगता की जोशुआ तूं लेफ्टाक घेवं नाका, रायटाक घेवं नाका, तूं शिदा वच, हांव तुज्या सांगाता आसतलो देव. तूं खंय गेले देव तुज्या सांगाता आसा. प्रायज द लॉर्ड. हांव तुमकां एक बरें गणितच हांव तुमच्या मुखार दवरता. फाटल्या 8 म्हयन्या पयले एक गणीत जाल्ले हांव तुमच्या मुखार दवरता. बारीक मागण्याचो व्यक्ती आनी जायत्या मागण्यांत तो भितर सरनासलो, भावार्थान तो जीवन आसलो. जेन्ना एका फावटी ताका एक बिजनेस हात घालूंक आसले. खंयचो बिजनेस करचे कांयच कळीत ना. आनी एका बिजनेसाक ताच्या फ्रेंड्सांनी सगळ्यांनी सांगलें की पळय बाबा हो एक भारी बरो बिजनेस आसा, आमी सगळ्यांनी इन्वेस्टमेंट केला, तूं इन्वेस्टमेंट कर, तूं विन जाते. आमकां एवरी मंथ पयशे येवन आसा. आनी
ओ म्हणा लागलो की जायत ओके पळया आणि ताणें मागणे केले मागणे खंयची मेसेज ना ताका आनी ताचे फ्रेंड सर्कल तेही मागण्याचेच आनी जेन्ना देवाचे उतार ताका मेळ्ळे की एक दीस मागणे करता आसतना जोशुआ चॅप्टर 1 वर्स 1 to 9 कित्याक म्हळ्यार हांव तुवें सांगाता आसा हांव तो गायड करता लीड करता तुज्या उजव्याक दाव्याक खंय गुवा नाका शिदा वच हांव तुवें सांगाता आसा प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दीस ताणें चिंतलें सोमी आतां कितें करचें म्हाका कांयच कळीत ना खंयचो संदेश आज तूं सांगता हांव तुज्या सांगाता आसा म्हण बट सोमी म्हाका रायट वाट दाखय वन डे फ्रायडे ताणें फास्टींग केलें फ्रायडे फास्टींग केलें आनी त्या दीस म्हाका ताणें कॉल केलें ब्रदर हांवें कन्फ्युजनार आसा अशें एका सुवातेक एका पयशांची इन्वेस्टमेंट करूंक चिंतलां हांवें कितें करचें म्हण जस्ट म्हाका एक मेसेज सांग तूं हांवें सांगलें कांयच भियानाका एक काम कर मागणें करया आमी दोगांयच जाणां मागणें करया देव कितें तो रायट गायडन्स दिता आपल्या भुरग्यांक तो फसवूंक दिवचो ना तुका एक वायज आयकतलो तो वायज म्हणटालो की तूं कितें करचें म्हण तुका सांगतलो प्रायज जालो म्हणजे मोगाचें न्हू त्या वेळार आमी एक 15 मिनटां सांगाता मागणें केलें म्हाका बारीक बरो वळखोसो मनीस तो हे 15 मिनटां हांवें मागणें केलें आनी विचारलें तूं कितलें इन्वेस्टमेंट करचें आसय तो म्हणा लागलो ब्रदर एक 10 लाख हांव इन्वेस्टमेंट करचें आसा एक ह्यूज व्हडलें अमावंट जावन आसलें आनी परतून ताका सांगलें की काम करया मागणें करया परतून हांव राती मागता तूंय मागणें कर दुसऱ्या दिसा देव आमकां कितें तरी कळीत करतलो देव आमच्या जिवितान अद्भुतां करतलो भिया नाका त्या राती तो मागणें करीला हांवूय थोडो वेळ मागणें करी लागलो म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें कांयच म्हणून दुसऱ्या दीस सकाळीं उठून तो भावान म्हाका फोन केलो ब्रदर हांव इन्वेस्टमेंट करिना कित्याक तो म्हणा लागलो की ह्या राती हांवें डिवायन मसीचे पिक्चर म्हणजे सपनांत पळयलें जेजू म्हणा लागलो की ह्या इन्वेस्टमेंटाक हात घाल नाका तूं फर्स्टचेर आसाय प्रायज द लॉर्ड आनी हांव इन्वेस्ट करिना ब्रदर म्हज्या मोगाचें न्हू दीस 5 जाले ताणें पयशे खंयच्यान इन्वेस्टमेंट करुना 3 म्हयन्या भितर ज्या इन्वेस्टमेंट केले सगळी भाव भयणी रडोंक लागली कित्याक ते सगळे कंपनी बुडली ते फेक जावन आसले प्रायज द लॉर्ड लाखांनी लोकांचे पयशे गेले प्रायज द लॉर्ड म्हणजे मोगाचें न्हू आज आमच्या जिवितांत जायते वायज आमी आयकला लोकांनी सांगलें वायज ताका दी थंय इन्वेस्टमेंट कर तूं उदार घेता तें तुका हाय इंट्रस्ट मेळटलें तशें जायते सांगलां आमकां आमी संवसाराची उतरां आयकून लोकांची उतरां आयकून आनी कोणाची उतरां आयकून आज आमी दुकान बुडल्या रडोन आसा आज देवाची उतर म्हणटा की हो एक ताळो तुका आयकतलो केदाळा तुवें तुज्या देवा लागीं आसल्या वेळार ह्या भावान फ्रायडे फास्टींग केलें मागणें केलें त्या खातीर म्हणजे खंयचें लँड घेता आसतना घर घेता आसतना जागो घेता आसतना कोणाक दिता आसतना मागणें करा जेजूचो आदार सोदा तो 1-2 दीस टायम दिया आनी मागा तेन्ना देव तुका रायट गायडन्स दिता देव आपल्या भुरग्यांक फसोवंक दिना न्हय की आमी देवा लागीं विचारनात संवसाराक वेगळी विचारतात अनेक दोग जाण आयडिया घेता अनेक लोकांनी लिंक शेअर करता विचारता उलयता तातूंत मग्न जाता डिस्कस करता एंड ऑफ रिजल्ट फेल प्रायज द लॉर्ड सगळ्यांचे न्हय थोड्यांचे प्रायज द लॉर्ड त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाची तर परत म्हणटा की आमकां साम 136 वर्स 23 आमच्या कश्टांत ताणें आमचो उगडास केलो आमच्या कश्टांत आमकां कोणेय कश्टान पडोवंक नजो म्हणून देवाची मांडावळ जावन आसा देवाची मांडावळ उदरगतेची देवाची मांडावळ रेस जावन आसा देवाची मांडावळ आशिर्वादाची देवाची मांडावळ बेसांवाची परत्यान परते एवरीडे उतार तुमकां सांगता आसा कित्याक म्हळ्यार आमच्या मायंडान एवरी डे हे रिगाचे आनी हांगा बोर्न रावाचे प्रेज द लॉर्ड न्हय की लॉस कश्ट न्हय हे सगळ्यांक फेल जायचे प्रेज द लॉर्ड सो साम चॅप्टर 136 वर्स 2 आमच्या दुस्मानाच्या हातांतले ताणें आमकां सोडयला आमच्या दुस्मानाच्या हातांतले हर एक दिसा तो आमकां सोडूंक आशोवन आसा आनी सोडयते आसा परत्यान परते आमी आमचे प्रॉब्लेम्स वचून दुस्मानाच्या हातान दिवचे नाका दुस्मान कोण आमकां नाश करूंक गेलो जॉन 10:10 जो आपण स्वता 10 वेळी म्हणटा की तो आयला आमकां विबाड करूंक नाश करूंक लॉस करूंक ताच्या हातान आमी आमचे प्रॉब्लेम दिवचे नाका साम चॅप्टर 25 वर्स 9 कीर्तन 25 वळी 9 म्हणटा खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता खालतिकायेन तो भाव फ्रायडे उपास केलो खालतिकायेन सोम्याच्या मगर पवित्र सक्रामेंताच्या चापलांत वचून तो बसून मागणें करी लागलो म्हणजे हांवें कितलें सांगलें चापलांत वच आनी मागणें कर कांयच करनाका तो म्हाका लागलो सोम्या 1 घंटोभर सोम्या हांवें कितें करचें म्हाका कळीत त्या दीस कांयच मेसेज ना रात मेसेज ना राती पळया देव ताच्या स्वप्नांत आयलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देवाचे उतर म्हणटा की खालत्यांक तो नितीच्या मार्गान चलयता आनी दुबळ्यांक आपली वाट तो शिकयता दुबळ्यांक आपली वाट तो शिकयता आज त्या सुमेची वाट आमी सोदून घेवया जावं फुरो तूं हेवी बर्डन तुज्या मायंडांत आसा
कितलो लोक आज सांगता आसा आज हांव रेकॉर्ड करच्या पयले कितली कॉल आयली कितलोय लोक कॅन्सर म्हाका देवाच्या दयेन म्हज्या मोगाच्या न्हू एका दिसाक एक ग्रुपाची पॅटिशनां येता पोरच्या 2 दिसा पयले पुरो फायनान्स आज फायनान्स उणें आज सगळी कॅन्सराची लिस्ट कॅन्सर कितलो लोक सफर करन आसा म्हज्या मोगाच्या कितलो लोक कश्टान आसा कितलो लोक दोळ्यांतली दुकां गळन आसा आज एक पॅटिशनां सांगलें की ब्रदर लास्ट स्टेज म्हाका कळीत ना कितें करचें म्हणून ती कुटाम सगळो रडोन आसा मोगाचें न्हू आमची कितली ग्रेस काय हे पर कोणाक जस्ट थिंक करा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पोरच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजो मोगाचो पाद्रा फादर सरील एक्सपायर्ड सरलो आनी म्हज्या मोगाचें न्हू आमी घरांत उलो आसता म्हजी भुरगीं पुरा भारी एक कॉन्ट्रॅक्ट आसलें पाद्रापाच्या आनी म्हजे मालगाडी म्हणा लागले डाडा पाद्रा आपूण जेजुलाई गेला तो माथ्यान गेला आनी जेजुला गेला आमी मरता आनी माथ्यांत वेता आनी जेजू लागीं वेता मागीर एक घर आमगेर एक 2 कोंबे आसात आनी इल्ली सुकणीं आसात हे पुरा कोण घेताली प्रेज द लॉर्ड हे सिंपल वर्ड्स भुरग्यांचे पळया जस्ट मायंड इमॅज करा कित्याक म्हळ्यार जस्ट एक थिंकींग आमी जस्ट चिंतून पडलो म्हळ्यार ताजेर डीप न्ही की जस्ट हांव चिंतून पडलो ह्या भुरग्याचें मायंड पळया ह्या भुरग्याची जाणवाय पळया ह्या भुरग्याचें मूत पळया आमी केदाळ मतीं चिंतले आसा आमगे हे कोणाचें जातलें खंय वतलें आमी जायते पुंजोवन दवरले कोणाचें जातलें चिंतलां की ना प्रेज द लॉर्ड हांव सांगिना की तें कितें करा म्हणून बट आमी इल्लेशें चिंतूंक आसा कित्याक आदव्यांताच्या काळार सावन आमी इल्ले आमचें मन उक्तें करया इल्ले आमचें काळीज उक्तें करया संवसार दुकान बुडला संवसार रडोन आसा आज त्या सोम्या सांगात आमी जियोंक इल्लें ट्राय करया प्रेज द लॉर्ड हांगा पळया भाव हिलारीची एक बरी टेस्टिमनी तुमच्या मुखार आसा कित्याक म्हळ्यार भाव म्हणा 17 वर्सां थावन ताचो एक कान आयकनातलो आनी तो कान कित्याक म्हळ्यार त्या खंय भायल्या काम करता आसतना कितें प्रॉब्लम जाल्ले डॉक्टरान म्हणलें की आमच्यान बरें करूंक जायना देवाच्यान मात्र बरें करूंक जाता गेल्या त्या ब्रेस्तारच्या आराधनांत जेजून हात लावन 17 वर्सां आयकनातलो कान उक्तो केलो प्रेज द लॉर्ड आज ही टेस्टिमनी आयका प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव हिलारी रॉड्रिगस हांव बैंदुरचो आनी म्हाका 15 वर्सांतून म्हजे कान आयकनातले हांव जोरदान काम करतना अंडरग्रावंडा भितर धरणी मुळात 50 फिटा भितर वचून सन प्लास्टिंग करतना म्हज्या कानाचो पडदो फुटलो आनी म्हाका कान आयकनातले हांव थंयसर एक स्पेशलिस्ट डॉक्टरा कडेन गेल्लो त्या डॉक्टरान म्हाका सांगलें कॅमेरा घालून तिणें टेस्ट केले काना भितर आनी म्हाका दाखयलें की रॉड्रिग्स तुजें कान खंयचेय वखद ना आनी तूं खंय गेल्यार तुका खंय वखद करूं जायना जाल्यार म्हणल्यार तुज्या कानाचो पडदो फुटला आनी तुका देवानच बरें करी जाय आनी म्हाका सांगलें की खंयच्या दीस म्हणून सांगू सादना देव तुका केदाळा तुका बरें करता तें देवाचेर सोडलें आनी पोर ब्रेस्तारा ब्रदरान आराधनाच्या वेळार सांगलें की तुमकां कुडी खंय पिडा आसा त्या जाग्यार हात धरून तुमी मागा आनी हांवें त्या जाग्यार म्हज्या कानाचेर हात धरून त्या सक्रामेंतले एवक्रिस्ता जेजू लागीं हांवें मागलें आनी म्हाका त्याच कडेन बरी जाली आनी हांव बरो जाला आतां म्हजें कान बरें आयकता हांव देवाक गायता होबळा दिता हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू भाव अपूर्वाची टेस्टिमनी आयकला आज हे टेस्टिमनीचो भावार्थ तुमचो कांसया कित्याक भावार्थान मागया परतून आमकां देवाचें उतर म्हणटा की आज प्रवर्ब चॅप्टर 3 वर्स 6 मान्यो 3-6 वळी म्हणटा सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक आनी तो तुजो मारोग नीट करतलो सगळ्या तुज्या वाटांनी तूं ताका वळखून घे सगळ्या तुज्या वेळांनी घडयेनी काम करतना कामांत आसतना कुटुंबांत हर एका वेळार ताका वळखून घे हर एक वेळ ताका वळखून घे तुजें काम हेवी बर्डन आसा तुज्या कामाचें तूं कामाकच वळखून घेनाका सकाळी आनी सांजे त्या सोम्या म्हाका सोम्या आज जायते कामाचो लोड आसा हांव तुज्या हातान दिता सरेंडर कर म्हज्या बॉसाक खंय कितें काम करता सोम्याचें सरेंडर कर इवनिंग सोम्याक सांग सोम्या हांव तुका अर्घा दिता आज सगळो लोड कामां उखलून घे म्हाका सकत दिल्ल्या खातीर म्हज्या सांगात रावल्ल्या खातीर प्रेज द लॉर्ड देवाचें उतर म्हणटा की सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक शीक सोद आनी तो तुजे मारोग नीट करतलो तुजो मारोग सारको तो नीट करतलो तुवें कावजेचे भियोवची गरज ना कित्याक म्हळ्यार देवूच तुजो आदार आज म्हज्या मोगाचें न्हू कितली भाव भयणी आमी कश्टान आसात प्रॉब्लमान आसात आज म्हजे जायतो तुमी शेअर केला
त्या खातीर हांव रात आनी दीस म्हणजे एकच येव जावन आसा, मागया मागया. म्हज्या फ्रेंड्सांक एकच सांगचें हांवें, मागा मागा. कितल्या लोकांनी आमचें पेटिशन दिलां, मागा. म्हज्या मोगाचें न्हू, जायत्या लोकांक जेजू ह्या दिसांनी हात लावन आसा. खंडीत जावन आज तुमकां तोच जेजू आशिर्वादीत करतलो. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. आज त्या सुमेचो वायज आयकया, आवाज आयकया, कित्याक तुमी ताची मोगाची भुरगीं जावन आसात. तुझ्या मोगाच्या दवा स्पर्शान राजावांच्यो पाकळ्यो उसयल्यो. सुव शांतीचो ओडता भोवरान दुलोबायेन तुवें वाळयल्यो. भोर आयलो नासून उडून पळून रसना रातून दादो जालो. ल्हान फुलां आमी तुज्या ओडटात, तुज देवा मालिया ओडटाचो. तुज्याच हातान रोपीत जाल्या रंगतना तुजी महिमेचो. ढगीन थकल्या ओताक सुकल्या कामात प्रॉब्लेम आसा, काम कोणा ना जेजू. पिडेन कॅन्सराच्या पिडेन वळतात तुझे जेजू, कोविडान वळतात तुझे जेजू. आज फायनान्सली प्रॉब्लेम सांपडला जेजू. रात दीस रडणे म्हजे जेजू. आज त्या भुरग्यांची काकून कर, ल्हान व्हड भुरगीं तुझ्या वरती आसा म्हजे जेजू. आज त्या हातार आसा जेजू. तांचे दयदके काकळूत कर, तुझ्या रक्तान नितळ कर, अभिषेक कर, अनॉइंट कर, तुझ्या भुरग्यांचेर आशीर्वादीत कर म्हणून आज आमी तुवें परत मागता. आमेन. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू, प्रत्येक तरान फाल्यां लाईव्ह मागणें आसा. ब्रेस्तारा हर एका लोकांक लिंक शेअर करा. आनी तशेंच विशेष मांडावळ जावन आसा शनिवारा आमचे नायट विजेल आसा 11 तावन 1 वरां. म्हज्या मोगाचें न्हू, 11 वरां पवित्र सक्रामेंत दवरलो, 1 वरार काडटा. थंय जायते प्रिचर आसात. फादर ह्युबर्ट बॉम्बे, प्रत्येक तरान फादर नेल्सन सल्दाना बॉम्बे, आमचो केएसटीचो लिडर विन्सी गोम्स, तशेंच आनी हांव आनी फादर एंटोनी, आमी इतलीं जाणां आसतले. 3 पाद्री, 2 लेप ब्रदर्स आसतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, तुमी सगळीं ह्या आराधनान जॉयन जाया. आनी जायती विशेष मागणी त्या दिसा आसतली. खंडीत जावन तो जेजू आमकां जण एकलो आपोवन बरें करतलो. आमेन.